अयोध्या राम मंदिराच्या निर्माणाचे आणि उत्साह हो जो आसा तो आयज डोंगरी गांवांत आमी षष्ठी शांतादुर्गाच्या पाळगणान आयज तुमी पळयता आसतले 6,000 पणट्यो पेटोवन आमी उत्साह केल्लो आसा आणि जय श्री राम हे रामाचे जप घेवन पळयता आसतले कलावृत्त ह्या आमच्या तरणाट्यांनी जे युवक आसा तेंच्यांनी आनी देवस्थानाची समिती डोंगरी गांवच्यो जावं आदोसी मंडूर ह्या गांवचे सगळे समिती देवस्थानाची समिती एकठांय जावन आनी गांवाचे ग्रामस्थ एकठांय जावन आयज एक सुंदरसो तुम्ही पळयता आसतलो छायाचित्र हो निर्माण केल्लो आसा आनी एक वेगळे पद्दतीचे जे सेलिब्रेशन आसा हे आयज सुरू जाल्लें आसा आनी प्रत्येक म्हटल्यार हेच्या पयलीं जे रामलल्लाचे आमी गांवांनी भेट दिताले आनी एक अयोध्या जे अयोध्येन आमचो राम मंदिर स्थापीत जाता ह्या मंदिराचे सोहळ्यान आनी 22 तारखेक राम मंदिर स्थापीत जावपाचें आसा सो ह्या सोहळ्यान हें सेलिब्रेशन आसा आनी खूब बरें दिसता कारण तरणाट्यांनी आयज फुडाकार घेतला आनी प्रत्येक वेळा आमचे जे डोंगरी गांव जो आसा डोंगरी गांव एक कलाकारांचो गांव आमी म्हणटा आनी हो कलाकारांचो गांव आयज हो दृश्य तुमकां पळोवपाक दिसता एक वेगळे पद्दतीचे आनी हेतून हांवूय सहभागी जाल्लो आमचे कितलेशे ग्रामस्थ गांवचे लोक जे आसा ते एक देवाक म्हटल्यार राम देवाचो एक अभिमानान फुडें वचपाक लागून आयज जमा जाले आनी तेंच्यांनी एक बरी छायाचित्र बरी दृश्टीन कोणान हांगा निर्माण केलो आनी अशेंच म्हटल्यार आमचे देवस्थानाचे जे मुखेली आसा सगळ्यांक तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणून सोदता तशेंच आमचे जे तरणाटे आसा ते तरणाट्यांनी आयज फुडाकार घेतलो आनी तेंच्यांनी जावं आमच्यो महिला वर्ग आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेतलो आनी ह्यो ज्यो पणट्यो आसा पणट्यो पेटोवपाक तेल घालपाक जावं दिवे तयार करपाक लागून तेंच्यांनी खूब होस्ट भोगली 2-3 दीस जाले कंटिन्युअसली जे काम चालू आसले दीस रात जे कामाचे बसून येवन भुरगे हांगा येवन काम करताले सो आयज तुमी पळयता आसतले एक बरे पद्दतीची छायाचित्र श्रीरामाच्या जन्मभुमीची एक खंय ना खंय प्रतिश्ठा हांगा निर्माण केली आनी ह्या डोंगरी गांवांत बसून बरे पैकी हांगा रामाचें मंदिरूय आसा सकयल थोल्ल्या भाटान सो त्या दृश्टिकोनान खूब बरें दिसता आनी असोच फुडाकार घेवपाचो आमच्या तरणाट्यांनी नितेश एक म्हणटा एक राम जन्मभूमी एक विषय आसा पॉलिटिकल सब्जेक्ट आसा पूण आयज एक बरे हे गजाल हांगा केली पूण तुजे एक पॉलिटिकल व्ह्यूज कितें आसा पळय आमी पॉलिटिकली कांय उलयना आमी उलयता तो राम जन्मभुमीचे आनी जो रामाचे आसा जो देव आसा देवाक आमी मानता आनी देवा फुड्यान सदांच आमी चरणी वयता तसोच भगवान रामान आमकां जें शिकयलां तें घेवन आमी फुडें वयता आमी पॉलिटिकल अशें हांव कांयच उलोवपाक सोदना कित्याक हें पॉलिटिकल न्हू हें देवाचे हितून वयता आनी धार्मीक हें आसा सो पॉलिटिकल करचें सांडून आमी म्हाका दिसता जे दृश्य आयज आमच्या तरणाट्यांनी आमच्या गांवच्या समितींनी निर्माण केल्लें आसा तें आमी घेवन फुडें या देव बरें थँक्यू